आम्ही आता आम्ही लेगार आसा जुवारी जी लेग आहा थंयसर आसा आनी उदक पळय क्लीन उदक सारकें थंड उदक सारकें पळय क्लीन सारकें काय बरें थंड दिसता आनी हें आमी सामान दवरपाची आमची गरज आसा आनी हांव मागता आमच्या गव्हर्मेंटा लागीं हें आमी सामान दवरपाक जाय आनी हांव सगळे डिपार्टमेंट आहाय ते सगळे डिपार्टमेंट हांवें कळयल्लें आसा आनी अशेंच हांव मागता आमचे विलेज पंचायत सांकवाडे हेणें हेजेर आमचे हे रिसोर्सीस उरपा खातीर हे डिसिजन घेवपा जाय बाबा आमकां हे रिसोर्सीस जे आहा जे लीग आहा तो आमी सामान दवरपा हांव पंचायता लागीं मागता आनी हांव गव्हर्मेंटा लागीं मागता TCBन जे आहा तेका कन्वर्शन करपाक एक परमिशन दिलें आसा तें रिजेक्ट करचें. आमी पयर जेन्ना हे व्हिडिओ काडलेलो तेन्ना हे जो 50% वयर उदक आशिल्लें मरे तो तें उदक खंय गेलें आमचो MLA येवन धांवलेलो मरे सगल्याक आनी ते MLAनी पळयचें हे वयर सुद्दां पावलेलें उदक आनी MLA उदक हाती करून दाखयतालो ते MLAन तेजे उपरांत तेजेर लक्ष मारूंक ना हांगा कितें घडलें तें MLAन लक्ष मारलें जाल्यार अशें इतलें जावपा नाशिल्लें आयज उदक सुकल मरे तेणी दर्या सोडून दिलें उदक म्हणजे हांकां खाली खोके नाजाल्यार लँड डिलाक लागून एक खंयच्याय स्टेजीर वचपाक शकता हें अशें आयकलां ZP इलेक्शनाच्या टायमार कोण तर हे मिनिस्टर येयलो तो हे सगळें भोंवन गेला रातचो येवन आनी तो भोंवन वयतरी ते हें उदक सुकलां म्हणजे ते हेजे डिलच म्हाका दिसता तो मिनिस्टर करता वेटलँड मरे हे एका झोन चेंज करपाक गावना पूण तरी आसतना विश्वयुध्दान तें चेंजींग घातलें आतां हेजेर 3 फावटी नोटिफिकेशन येयलें 11 हांवें एक पयलें सजेशन ऑब्जेक्शन दिलें बाबा हे वेटलँड हे फ्लायींग झोना भितर हेजे वयल्यान फ्लायट देंवतात परतून 13 घातलें दुसरें ऑब्जेक्शन सजेशन आनी परतून घातलें 27/11/2025 आतां हेजेर आमकां हियरींग बी कांय ना इतलें डिटेल ऑब्जेक्शन घातलें सजेशन घातलें पूण आजून सुद्दां हेजेर हियरींग जायना आमकां पब्लिकाक हियरींग जायना कितें दाखयता तें पेपर वर्क आमी करता म्हणून पब्लिकाणें मागलां पूण पब्लिकाणें जेन्ना हें येता तेजेर हियरींग घेवपा नाका पब्लिकाले ग्रिवन्सीस आयकून घेवन डिसायड करपा नाका हें कांय घडलें ना. थंय विश्वेश राणे कितें सांगतालो TCB मिनिस्टर आपूण म्हणटा तो खंयचेच दोंगर म्हणपालो कन्वर्ट करिना खंयचे दोंगर कन्वर्ट केल्लेच ना म्हणटा आपणें आपूण दोंगर सेव करता जाल्यार पिशीता विचारपा सोदता हो आयज उजो लागलो तेजेर कितें केलें हें कन्वर्जना घातलें तेजें विड्रॉ जावंक ना मरता गेलें हें सेटलमेंटा जो ना घातलो पळय हें विड्रॉ जाय कित्याक मरता गेलें म्हणजे तूंच मरता TCB मिनिस्टर काय दुसरो कोण आनी तुज्या भोवरुपी कोण जावन चलयता काय तूं देवाक विचारून करता तूं काल तुवें सांगलां की दिगंबरा भशेन आपूण देवा कडेन उलयता म्हणून देवान सांगलो तुका हें उदक सोडून दी आनी हें झोनींग चेंज कर म्हणून इंडस्ट्रियल झोन आनी बाकीचो वेटलँड हें झोन चेंज कर आनीक सेटलमेंटा घाल म्हणून सांगलो देवान. आयज तारीख कितल्या 14 जानेवारी 2026 हेजेर पळय जाल्यार खंय पावलें तें हेजे वयल्यान दिसून येता एक पळय सगळ्याक उजो लायला म्हणजे हेजे वयल्यान कळटलें हें खंय पावलें तें. दुसरें हें डॅम पळय आहा न्हू 2 म्हयने पयलीं कितें आमी काडलेलें तेन्ना हें पळय वयर दाग दिसता पळय उजो खंयच्यान लागलो पळय तेजे सकयल पळय न्हू जवळ जवळ 50% उदक गायब जालें हे डॅमांतलें उदक 50% गायब जालें बेश्टेच जालें गायब हें यूज जाल्यार आयज जुवारी करिना हे डॅमाची उदक यूज जुवारी करिना ना कोण लोकूय करिना म्हणजे उदक गेलें खंय उदक वचपाक त्या डॅमाक थंय दार दवरलेलें आसा आनी त्या दारांतल्यान जर उदक सोडलें जाल्यार सामकें तें जुवारी नदीक पावता व्हाळ आसा व्हडलो व्हाळ म्हणटा थंय त्या व्हाळांतल्यान तें वयता आनी म्हाका दुबाव आसा हें हो इशू खंय तरी दामपाक लागून पॉलिटिशन इनवॉल्व आहा हितून हें दामपाक लागून रातची उदक सोडून दिलां आनी आयज उदक पळय मरे मे म्हयन्याक जशें उदक आसता पळय न्हू ते कंडिशनाचें आयज हाडून दवरला मे म्हयन्याक अशेंच कंडिशनाचें उदक आसता मे म्हयन्याच्या टायमार हेंच उदक अशें आसता म्हणजे ते कंडिशनाचें हाडून दवरला की दाखोवपाक बाबा तें डॅम धाकटें म्हणून. आयज आमी पयर जेन्ना हे व्हिडिओ काडलेलो तेन्ना हे जवळ जवळ 50% वयर उदक आशिल्लें मरे तो तें उदक खंय गेलें आमचो MLA येवन धांवलेलो मरे सगल्याक आनी त्या MLAनी पळयचें हे पळय वयर सुद्दां पावलेलें उदक आनी MLA उदक हाती करून दाखयतालो ते MLAन तेजे उपरांत तेजेर लक्ष मारूंक ना हांगा कितें घडलें तें MLAन लक्ष मारलें जाल्यार अशें इतलें जावपा नाशिल्लें आयज उदक सुकल मरे तेणी दर्या सोडून दिलें उदक म्हणजे हांकां खाली खोके नाजाल्यार लँड डिलाक लागून एक खंयच्याय स्टेजीर वचपाक शकता हें आतां आमचें नॅचरल उदक सोडून दिलें 50% आनी आतां कितें करतले ते मागीर पंपींग करून हेंवूय काबार करता आनी दाखयता आसतना ड्राय जालें म्हूण दाखयतले हें तर प्लॅनिंग आसपाक पडटा. आनी हांवें अशें आयकलां
झेडपी इलेक्शनाच्या टायमार कोण तरी हे मिनिस्टर येयल्लो तो हे सगळे भोंवन गेला रातची येवन आनी तो भोंवन वयतरी ते हे उदक सुकला म्हणजे ते हेजे डीलच म्हाका दिसता तो मिनिस्टर करता. आतां हेजेर TCPन गॅजेट पब्लीश केलें आनी कोणालें सजेशन ऑब्जेक्शन मागलें हे सेटलमेंटाक घातलां इंडस्ट्रियल झोन आनी हेजो मरे हो वेटलँड मरे हे एका झोन चेंज करपाक गावना पूण तरी आसतना विश्वयुद्धान तें चेंजींग घातलें. आतां हेजेर 3 फावटी नोटिफिकेशन येयलें 11 हांवें एक पयलें सजेशन ऑब्जेक्शन दिलें बाबा हे वेटलँड हे फ्लायींग झोना भितर हेजे वयल्यान फ्लायट देंवतात. परतून 13 घातलें दुसरें ऑब्जेक्शन सजेशन आनी परतून घातलें 27/11/2025. आतां हेजेर आमकां हियरींग बी कांय ना. इतलें डिटेल ऑब्जेक्शन घातलें सजेशन घातलें पूण आजून सुद्दां हेजेर हियरींग जायना. आमकां पब्लिकाक हियरींग जायना. कितें दाखयता तें पेपर वर्क आमी करता म्हणून पब्लिकाणें मागलें पूण पब्लिकाणें जेन्ना हें येता तेजेर हियरींग घेवपा नाका. पब्लिकाले ग्रिवन्सीस आयकोन घेवन डिसायड करपा नाका. हें कांय घडलें ना. आनी थंय विश्वयुद्ध पयर केन्ना हांगा तुगेलो पेडणे काय खंय तरी लोकांनी इशू केलो थंय ताणें विड्रॉ केलें नोटिफिकेशन मान्य जालें. थंय विड्रॉ केलें लोकांले बोवाळ जालो म्हणून. हांगा सांकवाळचे लोक सगळे भिता कित्याक ह्यो स्किमी जी हें दाखयलेलें तांकां स्किमी आनी पंचायती हे 10 पळय बसयल्या पळय ते बिश्टयतात ताका लागून हेजेर उलयनात. आतां हेजेर जेन्ना पानऱ्या जर बंद जाता थंय विश्वीस राणे कितें सांगतालो TCP मिनिस्टर आपूण म्हणटा तो खंयचेच दोंगर म्हणपालो कन्वर्ट करिना. खंयचे दोंगर कन्वर्ट केल्लेच ना म्हणटा आपणे आपूण दोंगर सेव करता. जाल्यार पिशीता विचारपाक सोदता हो आज उजो लागलो तेजेर कितें केलें हें कन्वर्जना घातलें तेजें विड्रॉ जावंक ना मरता गेलें. हें सेटलमेंटा जो ना घातलो पळय हें विड्रॉ जाय कित्याक मरता गेलें म्हणजे तूंच मरता TCP मिनिस्टर काय दुसरो कोण आनी तुज्या भोवरुपी कोण जावन चलयता काय तूं देवाक विचारून करता. आतां काल तुवें सांगलां की दिगांबरा भशेन आपूण देवा कडेन उलयता म्हणून देवान सांगलो तुका हें उदक सोडून दी आनी हें झोनींग चेंज कर म्हणून इंडस्ट्रियल झोन आनी बाकीचो वेटलँड हें झोन चेंज कर आनीक सेटलमेंटाक घाल म्हणून सांगलो देवान प्रायवेट प्रॉफिटा लागून. आनी तो कोण मिनिस्टर रे रातचो येयलो इलेक्शनाक कडेन हांगा भोंवन गेलो म्हणून आयकलें न्यूज असो आसा रातचो येवन हें भोंवन गेलो हे 8.5 लाखांची जमनीचे डील हय तो मिनिस्टर करता. कोण तरी दिल्लीवाली पार्टीन घेतलेल्या हें केला JV केल्या जॉयंट वेंचर ताका सेटल करून हय तूं आतां हांगसरल्या कोणाक धरून तें डेवलपमेंट करून विकपा सोदता. मागीर खोके इज ऑल ओके हांकां जाल्लें आसा. हें डेम आमचे पुर्वजांचे मरे ते आयज जर डेमाक हें कन्वर्जन करून जर हें केलें उदक हें आमकां आयज उदक ना म्हणटात आनी आशिल्लें उदक तुमी दर्या सोडून दितात. आज इतले तुमी प्रोजेक्ट घाले तांकां उदक ना मरे तुमच्यान दिवपाक. एटलीस्ट त्या उदकाचो यूज करा मरे. आनी MLA खंय गेलो रे आमचो आतां हेका उजो लावन इतलें सगळें नश्ट केलें मरे. आख्खी 8.5 लाख जमीन आहा मरे. MLA येवन सांगून गेलो आपणे पंचायतीक लेटर केलें. पंचायतीक लेटर करपाचें MLAचें काम आसना. पंचायतीच्या मेंबरांक घेवन CMA फुडें वचपाचें काम बाबा हें आमकां हांगा हें कन्वर्जन नाका हो सेटलमेंट झोन हाडलेलें नाका. हें डॅम आमचें सेफगार्ड करपा जाय. हें डॅम WRE दीक आनी सगळे मारमागांक उदक प्रोवायड कर म्हणून हेंच करपाचें MLAचें काम. हें जाता तें दिसना. तेन्ना परतून एकदां उलो मारता गांवच्या लोकांक तशें आमच्या गोंयच्या लोकांक हें डॅम आयज काबार जावपाची हेजेर परिस्थिती हाडलेली आसा. आतां मे म्हयनो येवपाचो आसा पूण मे म्हयन्याची जी परिस्थिती हें डॅमाची केले पळय न्हू उदक सोडून त्या स्टेजीचेर हाडून दवरलेलें आसा. पूण मे म्हयने आतां म्हणल्यार हें सगळें ड्राय करतले पंपींग करतले आनी मागीर सांगतले डॅम ना तें उदक सुकता. हें दाखोवपाचें हेतू आहा. हें उदक सोडपाचें हेतू हेंच आसा. आनी त्या मिनिस्टरांनी हेजेर चिंतचें. तुका जर इतले खोके इज ऑल ओके जातले म्हणून गांवचे सत्यानाश करतलो. त्या बिल्डरांक घेवन तूं आयज जमनी विकीत आसा पळय न्हू कितलीशी आशा रे तुका आजून सुद्दां विचार करचो हेजेर.